दर्यादेगेर वाडपी टावट्सांच्या समस्येक लागून कळंगुटे दर्याची प्रतिमा इबाडटा. ह्या टावट्सांचेर बेगोबेग कारवाय करची असो इशारो कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन पुलिसांक दिला. कळंगूट दर्यार एकूय दलाल दिसपाक जायना, हो प्रश्न सुटावो जावंक ना जाल्यार डीजीपीच्या कार्यालया भायर बसून आंदोलन करतले अशी शिटकावणी मायकलान दिल्या. If PI is not taking action, I will go to Director General of Police, I will go to SP, I will go to DIG, I will sit there only outside the cabin. हांव हे आयज जे उलयता हे आतां पी आयक सकाळीं फोन मारला हांवें की बांडोडकर स्टॅच्युआ कडेन सायडीक टिटोज लेन हिंगा 24 आवर्स पुलीस आसपाची गरज आहा, up to 3 o'clock in the morning. जेन्ना आमी ट्युरिस्ट स्टेट म्हणटा, हिंगासर ट्युरिस्ट रातचे 11, 12, 1, 2 बसून भोंवता. Safety of tourist is very important. हे इलिगल टावट्स आनी गायड जे आहा हे ट्युरिस्टांक लुट्टा आनी आमचें नांव बदनाम जाता स्टेटीचें. हे बंद जावपाची गरज आहा. तांकां अरेस्ट करा, तांकां फायन अप टू 25,000 आहा, अप टू 50,000 आतां करपाचें आसलें एसेंब्लीक, ती हांव नको ऑर्डर येयले जाल्यार. पूण हे जावपाक जाय. 24 वरां तांकां भितर व्हरूं न्ही, let them be inside, then only they will come to know that we cannot do touting in the state of Goa. हे हे स्ट्रिक्टनस आसपाची गरज आसा. स्ट्रिक्टनस ना अजुनूय. हांवें सांगलां पळय तशें, थिंगा वचोन भायर बसप, डीजीच्या ऑफिसा भायर बसप सारकें जमणीर, हें सोल्युशन येवसर आख्खो दीस बसतलो हांव जो तरी हें बंद जायना जाल्यार.